तो भायर वयतो जेजून म्हणलें आतां मनशाच्या पुताक महिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवें देवाक महिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवें महिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवें महिमा दितलो आनी रोखडोच ताका महिमे बंद करतलो. म्हणजे सुपुल्ल्या भुरग्यान आनीक थोडोच वेळ तुमची सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतेल्यात आनी जशें हांवें देवाक म्हणलां तशें हांव आतां तुमकांय सांगता. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. वय बाबणानो, जेजून एकूच आज्ञा आमकां दिल्या आनी तो म्हणल्यार एकामेकाचो मोग करात तसो हांवें तुमचो मोग केला. वय बाबणानो, हांव तर एक क्रिस्तांव नाल्यार जेजू म्हजे भितर आसूंक जाय आनी जेजू तर म्हजे भितर आसा नाल्यार मोग म्हजे भितर आसा. मोग म्हजे भितर आसा जाल्यार जेजू म्हजे भितर आसा आनी हांव एक क्रिस्तांव अशें म्हज्यान म्हणूं येता. म्हणटच हांव तो जेजूचो पाटलावदार नाल्यार मोग म्हज्या काळजान आसूंकूच जाय आनी मोगाच्यो कन्यो हांवें दाखोवंकूच जाय. नाल्यार हांव क्रिस्तांव न्हय, नाल्यार हांव जेजूचो पाटलावदार न्हय. तर कित्याक हो राग, कित्याक ही नाटकाय, कित्याक हें वायट आनी कित्याक हें पातोक? जरी तर म्हज्या काळजान जेजू ना नाल्यार मोग ना, मोग ना नाल्यार जेजू ना.